आशिल्लो कितें इन्सिडेंट घडलो? एक आमकां पावणे पांचांक एक फोन येयल्लो आमकां की 2 भुरगे हांगा ड्रॉन जाल्ले आसा म्हणून व्हांवून गेल्ले आसा. इमिजिएटली फायर डिपार्टमेंट पोंडा तशेंच पोंडा पुलीस स्टेशन टीम हांगा पॉयंटार पावल्ली. पॉयंटार पावून पळयल्लें की आमी जे गेटी ओपन केल्या हांगा डॅमाचे ताचो फ्लो चड आसल्या कारणान तांकां तो कंट्रोल जालो ना आनी ते 2 जाण भुरगे साई हॉस्टेलांची ट्रेनिंगेक घातले. ते भुरगे हांगा व्हांवून गेले. तशेंच जे 2 जाण भुरगे मदीं हेजेर प्लेटूचेर स्टक जावन उरले ताका मिस्टर गावडे हांगासरलो लोकल तशेंच संतोष गांवकर जे आमची टीम पयलींच पॉयंटार पावल्ली तेंच्यांनी ते 2 जाणां भुरग्यांक वयर काडले. 2 जाण रेस्क्यू केले तुमी? 2 जाणां रेस्क्यू केले. हे 2 जाण पण 2 जाण बुडले ते फ्लोआचे हितून ते व्हांवून गेले. ते आतां सर्च ऑपरेशन चालू आसा तांकां ट्रॅक करपाक. हे कितें पिकनिकेक म्हणून येयल्ले हांगासर की पिकनीक म्हणून कांय कळना की तेंचो फर्स्ट ते म्हणटा आमी वयर थंयच आसले. पूण प्रॉब्लम कितें जाला की ऑलरेडी गव्हर्मेंटान सुद्दां हांगा फोंड्या जेन्ना मिटींग जाल्ली हे तेन्ना ऑलरेडी एक एडवायजरी इश्यू केल्ली की कोणूच उदकान न्हांवपाक वचपाचें ना कांय ना. इतलें आसूनय कितें आसा हे लोकांक खबर ना. ते डिरेक्टली जे भोंवता ते तांकां उदक दिसता ते देंवपाक सोदता आनी गोवान जो कंटिन्यूस पावस पडलेलो आसा हे 2-4 दिसांक त्या खातीर उदकाचो फ्लोय मातसो हाय आसा. ओके. सो कितें चान्सीस आसा मेळपाक? आमी आतां बोट घालता भितून सर्च करता आतां. कोण येयल्ले भुरगे आशिल्ले हांगासर न्हांवपाक? हांगा 7 जाण आशिल्ले ते 3 भुरग्यांक 2 जाणांक काडले हांगासर आनी ते 2 जाण मदीं उरले ते आमी तांकां ती डॅमाची प्लेट देवन तांकां 2 जाणांक काडले दोरी घेवन. तूं खंय आशिल्लो तेन्ना? हांव घरा आसलो. हांव ती प्लेट घेवपाक आयिल्लो ते. तूं कामां आसता हेजेर डॅमार कामां आसता? ना ते आमकां प्लेटी घेवपाक आनी हे घेतला कॉन्ट्रॅक्ट घेतला. हय. ते प्लेट देवयतना तुवें पयलें हांगासर त्या ना ते मदींच बांदलेले प्लेट देवन तांकां उदक कमी जावन तांकां काडले आमी. पण बाकीचे 2 जाण आहा ते मात मेळूना? ना ते गावना. ओके. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव प्रणय गावडे. ओके. हांगाच रावता न्ही? गांजेचे रावता खंय? नानसा. ओके. नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसा गांजा गुळेले हांगासर आनी गांजा गुळेले हांगासर हो जो डॅम आसा ह्या डॅमाचेर 2 जाण भुरगे जे आसा हे हांगासर बुडलेले आसात. फायर फोर्स तशेंच पुलीस हांगासर येवन सर्च ऑपरेशन जे आसा हे चालू केल्लें आसात. सो हांगासर टोटल 7 भुरगे हांगासर पेंवपाक गेल्ले अशें कळटा. तितूंतले 4 जाण भुरगे जे आसा हे बुडटाले. हांगासरलो स्थानीक जो आसा जो एक भुरगो आशिल्लो हांगासर त्या भुरग्यान उदकान देंवन 2 जाणांक हांगासरल्यान रेस्क्यू केल्ले आसात. तशेंच सरकारान फाटल्या दिसांनी खंय तरी जॉयंट मिटींग घेवन खंय तरी कळीत केल्लें की अशे जे स्पॉट आसा ह्या स्पॉटांचेर वयचे न्ही त्या खातीर. पूण कोण जाणा की हे जे भुरगे जे आसा हे हांगासर न्हांवपाक गेले हांकां खंय तरी आनीक कडक खंय तरी म्हाका दिसता हेजेर सरकारान विचार करपाची गरज आसा. ह्या भुरग्यांची दोगांची नांवां जावन आसा धनंजय खडनाथ हो महाराष्ट्राचो तशेंच लवप्रीत सिंग हो पंजाबाचो भुरगो. हे भुरगे जे न्हांवपाक आयिल्ले ते फोंड्या साई हॉस्टेल हांगासर हे भुरगे आशिल्ले. साई हॉस्टेलांतले भुरगे जे हांगासर न्हांवपा खातीर आयिल्ले. सो हेजेर खंय तरी सरकारान कडक उपाय योजना काडून हेजेर एक वेगळे तरेचो तोडगो काडचो. आतां सर्च ऑपरेशन जे आसा हें चालू आसा.